एक असो एक सुंदर असो योगायोग अशें म्हणल्यार कितें जावचें ह्या समारंभात उपस्थित आशिल्ले विशेष अतिथीमान विश्वास भाई तशेंच मुरगांव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष आमचे मित्र गिरीश बोरकर, या महासंघाचे अध्यक्ष प्रशांत वायकर, या सगळ्या म्हणजे महासंघाचे सेक्रेटरी बाबू रामदास, तसेच आमच्या सगळ्या एक व्यवस्था आम्ही केली आसा. आमच्या व्यवस्थेतलो कॅप्टन प्रकाश सर, कॅप्टन महोदय आम्ही कॅप्टन म्हणतात. आमच्या व्यवस्थेतलो कॅप्टन तो आपल्या सर्व हां. आणि हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे या समाजाचे ज्येष्ठ श्रेष्ठ सगळे म्हणजे पंच आसले, सरपंच आसले, जाणटे बुजुर्ग आसले सगळे भावना वेळेलो. आजच्या समारंभाक उपस्थित रावन खूप आनंद जाता. म्हाका एक तुम्ही विशेष मान दिला अशें समजून जाता. म्हणजे प्रकाश सर किंवा प्रशांत बाबांनी आमी सतत आसता. म्हणजे हांव जर एक सगळ्या समाजा घटकेर नासलो जाल्यार आमी बाकीचे आमी सगळे श्रमदान म्हणा अन्य सगळे गजाली सामाजीक जी मुवमेंट आसा तातूंत आमी सातत्यान आसता. आणि विशेष करून आमचे काणकोणचे वृंदाबाई आणि बाकी सगळे जे आसा आमी सतत एक चिंतनात्मक प्रपोजल आसता. तो खंयच्या समाजा आसता कितें आसता तशें आमकां ताचो कांय संबंद आसता. पण आमची जबाबदारी म्हणजे एक बॉन्डिंग आमी सगळ्यांनी आमी तयार केल्लें आसा आनी त्या बॉन्डिंगान आमी सगळे अशें सगळे वचत आसा. आणि म्हाका दिसता ताजोच एक भाग म्हणून अशें म्हाका तुमी आपयला अशें धरून वता. म्हणजे तुमी म्हाका आपलोच मानलो आनी म्हाका आपोवपाक जाय, वेगळे दोन शब्द आयकुपाक जाय. म्हणजे त्याच बरोबर म्हज्या संदर्भांत बाबा कितें बाबा एक्शन कितें आसा ही तुमकां आयकुपाक ही आमची एक म्हणजे तुमची अपेक्षा आसता. वास्तवीक म्हाका दिसता की प्रत्येकान अशें धारणा धरपाक जाय. धारणा अशें आसपाक जाय ज्या समाजांत हांव जल्माक आयलो हांव त्या समाजांत जल्माक आयलो हांव भाग्यवान समजता. तुम्ही समजता, हांव समजता. हांव जर एसटी समाजांत जल्माक आयलो आनी हे सगळे प्रश्न समस्या ताजे निरसन करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी आनी ती करता आज हांव समजा एखाद्या हांव उच्च समाजांत जल्माक आयलो जाल्यार म्हाका संदी नासली कारण ते सगळे प्रश्न सुटलेलेच आसतात जायत न्ही. जाल्यार म्हजो रोल कितें आसता ती असा रोल ना म्हजो. त्यामुळे जेणे असो विचार करतलो आसा न्ही ताका अशें दिसपाक जाय हांव ज्या समाजांत जल्माक आयलो हांव भाग्यवान थंयच्यान सुरवात करता ती स्पार्क. म्हणजे सगळे जाण अशें म्हणटले अशें ना. थोडे जाणांक अशें दिसतलें की एक आपलो खंयच्या समाजांत जल्माक आयला आपली गरीब तशें कांय नासता. म्हणजे आमी जर अशें ठरयलें जाल्यार न्ही गरिबीचे लाथ मारून जाय जावपाक येना, जावंक शकना. आनी ती सुद्दां जी आसा ती कशें आसा नीती सुद्दां कशी आसता पळय नीती. म्हणजे हांव केन्ना म्हणल्यार दुर्बल जो मनीस आसता न्ही ताका जगपाचो अधिकार नासता. दुर्बल हताश निराश तो आसता पळय सगळ्यांनी आतां कांय जावपाना म्हणटा यार मनीस म्हणटा जो असो विचार करता पळय आसा न्ही ताका वाटच सापडना. बरोबर न्ही हांव सांगता प्रक्रिया म्हणटा ताका वाट सापडना आनी तो आपल्या निराशें हताशें अशेंच जिवन जगपाचें आनी तशेंच म्हणजे आनी कांय जावचें ना म्हणटा. आतां ह्या गजाली सुद्दां जे आसा न्ही एक लक्षांत दवरात. मग देव सुद्दां आमी देव सर्वश्रेष्ठ म्हणटा आसा न्ही देव सुद्दां ती भुमी म्हणटा. आतां कशी दवरात तुमकां देव जो आसा दुर्बल मनशाक जगपाचो अधिकार नासता अशें म्हणटा आसा. मागीर ताणें दुर्बलते अशें ताणें हताश जाल्लो आसा ताका जगपाचो अधिकार ताणें गमावून गेलो आसा. आतां देव सुद्दां ताका मम म्हणटा. आतां समजा एखाद्या वेळाचेर आमी म्हणटा हाका बळी दिवपाचो आमी म्हणटा देवान म्हणजे एक देवाचे कोंब्याक बळी दिवपाचें म्हणटा बकऱ्याक बळी दिवपाचें म्हणटा. बरोबर न्ही आमी वाघाक बळी दिवपाक कित्याक म्हणना ती प्रथा कित्याक ना.
सिंहाक बळी दिवपाची प्रथा कित्याक ना आसा? शिवांक बळी दिलो अशें केन्ना आयकलो किंवा वाघाक बळी दिलो केन्ना आयकलो आसा की देवान सांगलां आमी वाघाक बळी दिवपाचो, शिवांक बळी दिवपाचो किंवा व्हडलेशें नांवाक हत्तीक बळी दिवपाचो अशें केन्ना ठरयला? कोणाक बळी दिवपाक म्हणटा? कोंब्याक आनी कोकऱ्याक. कित्याक? तो दुर्बल न्ही. देव सुद्दां अशें म्हणटा की कोणाक बळी दिता देव सुद्दां कोणाक दिता? वाघाक न्ही, बोकड्याक आनी कोंब्याक म्हणजे ही एक अशी एक प्रथा रूल जाल्ले आसा मानून घेता. बरोबर हांव त्याच म्हणी प्रमाणे हांव एक 2-3 एग्जांपल दिता. म्हणजे हांव तातूंत ह्या सगळ्या म्हणजे हांव सगळ्या ज्यो कांय गजाली करता आसतना तातूंत म्हज्यो स्वताचे आसता अशें न्ही. हांव शिकता समजून घेता आनी ताच सारको जावपाक शकता की न्ही, ताच सारको हांव इल्लोसो करूंक शकता की न्ही असो बरें. म्हणजे एक सादें हांव एग्जांपल दिता. हांव केन्ना केन्ना अरे बरें एग्जांपल दिता. अण्णा हजारेचें एग्जांपल एक दिता. अण्णा हजारे वगैरे न्ही, अण्णा हजारे वगैरे आतां आमी कितें म्हणटा सगळ्यांनी असो हांव विश्वास भाई आतां म्हणटालो हांव तुका 60 जाले म्हणटा, तूं सिनियर सिटीजन जालो म्हणटा. आतां विश्वास भाई अशे अनेक लोक जे नोकरी आसता पळय ते रिटायरमेंट जातले न्ही. आतां कांय ना म्हणटा सगळें जालें. आतां रिटायर जालें हांव सिनियर सिटीजन जालो म्हणटा. आतां सगळें म्हणटा. हांव एक एग्जांपल दिता की अण्णा हजारे रिटायर्ड जायसर कोणाक कोण टायम वळखताले? रिटायर्ड जायसर अण्णा हजारेचे समजा तो नोकरी केलो आर्मी तो ड्रायव्हर आशिल्लो आर्मीचो. ताका केन्ना आमकां केन्ना नोंद आसा आमी केन्ना त्या कालखंडांत तातूंत सांगलें 30-40 वर्सां समज 30-35 वर्सां ताणें सर्वीस केली तरी जायतली. त्या सर्वेचे काळांत आसले अण्णा हजारे कोणें वळखले ना. अण्णा हजारे आफ्टर रिटायरमेंट जाणें ती मुवमेंट सुरू केली आसा न्ही आनी एक असो टायम आयलो ह्या देशांतले ल्हानांतलो ल्हान मनीस सुद्दां अण्णा हजारेक वळखना असो चुकून जो नासलो. आनी तो राष्ट्रपती ना, तो पंतप्रधान ना, तो आमदार ना, मंत्री ना, खासदार ना. म्हणजे एक मनीस जर अशें झपाट्यान उठलेलो जायत न्ही ते खंय पावूंक शकता आनी स्वताच्या कॅलिबराचेर पावूंक शकता अशें एक उदाहरण बरें हांव अण्णा हजारे. आनी 2-3 एग्जांपल दिता. म्हणजे हांव तें संशोधन करता एक म्हजें हें सगळें म्हणजे सामाजीक चळवळीक हांव वर्सांतल्यान म्हाजी एक संवय आसता. ज्या लोकांनी देशाक रेवोल्युशन केली सामाजीक क्षेत्रामध्ये तर म्हाका जर कळ्ळें आसत तर जायत न्ही ताका मेळत बाबा तुमी कशें केलें तें अशें विचारपाची एक संदी आसा. हांव पळयतां तातूंत म्हाका एक 2-3 व्यक्ती मेळ्ळ्यो. तातूंत हांव संपर्क सांगितल्यार हांव सांगपा फाटलो एकूय मॅसेज. एक शिवाजीराव ढोले नांवाचो व्यक्ती आमचो ट्रायबल यूथ आसा, नाशिकचो ट्रायबल यूथ शिवाजीराव ढोले. आणि शिवाजीराव ढोले आर्मी कामाक आशिल्लो. म्हणजे सादारणसो ताणें 12वी शिकलो. 12वी जातकच ताणें आर्मीक तो गेलो आनी म्हणजे VIP लोकां संदर्भात जे कॅट घेवपाक ब्लॅक कॅट अशें ताजें ट्रेनिंग आसता. आनी तें ट्रेनिंग घेतलें आनी तो VIP लोकांच्या हातूंत तो उरलो. शिकलो कितलो 12वी. सादारणच्या नेवीक आर्मीक सादारणशे एक 15-16 वर्सां काम करतकच ताणें रिटायर्ड जालो. तो ताणें ताका विचार केलो की आपण आता VRS घेवप. VRS घेवन आपण बाकीचे कितें तरी करप. आतां आर्मी नेवीक जे लोक कामाक आसता पळय न्ही ताका एक गव्हर्मेंटान ताणें एप्लाय करपाचें आसता. म्हणजे तो म्हणजे नेवींतलो मनीस म्हणून ताका अमेरिका गोवा गव्हर्मेंटान ताका जॉब दिता किंवा बाकीचे सेंट्रल गव्हर्मेंटान जॉब दिता. आनी ते रेर म्हणजे इतलें मोठे म्हणून आसले कारण सगळ्याक नोकरी मेळटा अशें ना. मग ताणें विचार केलो की आपण आपण रिटायर करप. आतां आपल्याक खंय तरी नोकरी आपण परत एकदां आमी थोडीशी कमाई करतलो तर जायत न्ही. हांवें आपली करपाक खंय तरी नोकरी करपाक जाय म्हण ताका तो शिकलो कितलो 12वी. आतां खंयचेंय आस्थापन जे आसता म्हणजे प्रायवेट म्हणून एखादी कंपनी आसा तर जायत न्ही ताका नोकरी दितली. म्हणजे खंयची मॅक्झिमम आमी ताका म्हणटा हाका सेक्युरिटी गार्डाची नोकरी दिवं येता. म्हणजे बरो म्हणजे आर्मीचो नेवीचो मनीस दितो एक ताजें फेथ आसता आनी ती बरी दिवं आसता. आनी ताजे दरम्यान काय
की समजा त्या कंपनीक जे असे कितलेशेच लोक येतले, बरे लोक येतले आणि वाईट लोक येतले. म्हणजे एखादा करप्ट लोक असतो, एखादा भ्रष्ट लोक असतात, असे कितले लोक असतात. म्हणजे ताका हाताने विचार केलो की हांगा दर एक मनशाक हांवें सेल्फ मारलो, दर एक मनशाक सेल्फ मारलो. आणि ताणें विचार केलो की अशें आपूण इतले जर अशे बरे रेप्युटेड नोकरी केली आसत तर हांवें कोणाक ते सेल्यूट मारपाक जाय, हांव सेल्यूट मारतना अशें हांवें विचार केलो आनी कितें तरी करपाक जाय. ताच्या तोंडांत एक भन्नाट कल्पना येयली आनी भन्नाट कल्पना येयली आनी ताणें ठरयलें की जे रिटायर्ड फौजी आसा तांचे कोऑपरेटीव सोसायटी सुरू करपाचें ठरयलें. आनी करता करता ताका त्या जे रिटायर्ड देशभर ते फौजी आसा ताका मेळत गेले आनी ताणें ह्या सगळ्या कन्सेप्टांतल्यान एग्रीकल्चर सेक्टराक ताणें काम सुरू केलें, म्हणजे डेरी सेक्टराचेर अशें काम सुरू केलें. आनी अशें ताणें म्हणजे 10 वर्सां ताणें सतत काम करतकीच आसा ताणें बरें मोठें आसपाव ताणें सुरू केलें. आनी म्हजो एक टिचर आशिल्लो महाराष्ट्रांतलो पुण्याचो रावता, ताणें सांगलें की शिवाजी राव ढोरे नांव भेटुया. ताणें 2 फावट म्हणपाक ताणें मन की बात कन्सेप्टान परत पीएमा बरोबर ताणें इंट्रॅक्शन केलां. म्हाकाय क्युरियोसिटी आयली, मन की बात ह्या कन्सेप्टा भितर जर पीएमा भितर 2दा इंट्रॅक्शन ताणें केल्लें आसत जाल्यार हो कितें तरी वेगळें आसतलें अशें म्हणलें. आनी एक अशी संदी मेळ्ळी की ताजे बेळगांव एक ताजे वेगळे कितें एक इंडस्ट्रीचे ताजे सेटअप मातशें सुरवात करपाक. आनी त्या टिचरान म्हणजे सांगूंक येता की ताणें सांगलें म्हाजे विशीं ताणें सांगलें की ताजे विशीं ताणें म्हाका सांगलें. फुडें परत ताणें त्या गॅस्ट म्हणून म्हाका ती आपयलो, हांव गेलो आनी एक सादारणशें म्हणजे त्या कंपनीन गेल्या सगळें सादारण तो म्हाका तो रिसीव करपाक आयलो. आनी रिसीव करपाक येतकच म्हाका दिसली एक सादारण किटलीच भुरगो, काळोसो भुरगो आनी एक पितांबर अशें उडयला आनी तो आयला. म्हणजे जो मेन बॉस आसतालो पळय आसा न्ही ताजो कोण तरी म्हाका रिसीव करपाक आयला ही म्हाजी धारणा. कल्पना फर्स्ट इम्प्रेशन पयल्याच फावट पळयता आनी गेले. भितर वतकच आनी एक स्वामी आशिल्लो आनी त्या स्वामी फुडल्यान बसले. तो बराबर म्हाजे कडेन करीत जालो आनी थंय बसता उरता तो म्हाका सांगताले. आनी तो म्हणजे एक अर्दवर एक वरान उलयताले चर्चा करता सांग. आनी चर्चा करता ताणें सांगलें की आपण जी सोसायटी आपण सुरू केली की 10 वर्सांनंतर म्हणलो आत्ताची म्हणलो आपण 10 देशांक एक्सपोर्ट करता. आणि 10 देशांक आनी ताणें फुडली गजाल सांगली, बरो 2 गजाल सांगले की तो म्हणलो आपले बकरे हांगा जे बकऱ्यांचें प्रोडक्शन जाता ते म्हळ्यार म्हाजी बकरी बोलो की विमानाने एक्सपोर्ट फॉरेन कंट्रीक जाता. म्हणजे ताणें फुडें वचून तो आनी 15-20 मिनटांनी ताणें ताजी बायल आशिल्ली तेजी वळख करून दिली ही म्हाजी बायको म्हणपाक आनी 12वी शिकिल्ली आहे म्हणपाक. आनी तो बोलो फुडें वचून बोलो आपलो 100 बेडचो हॉस्पिटल येता आनी त्या 100 बेडची हॉस्पिटलची मालकी म्हणपाक. म्हणजे एक बरी झपाटून घेता ती कितें करूंक शकता. एक 12वी शिकिल्लो भुरगो एक विचार जर क्लिक जाल्या सुद्दां जायत न्ही जाल्यार कितें करूंक शकता ताजें उत्तम एग्जाम्पल आसा. आनी फुडें वचून तो बरो पुढच्या 10 वर्षांत 100 देशांक एक्सपोर्ट करता. ही धमक आसली हांगा ही व्यवस्थीत म्हणजे कोणी अशें हें समजली म्हणजे म्हज्यान जायन तें अशें तशें म्हाकाय तेजे कडेन स्पिरीट आयलें. परत मरे आनी एक एग्जाम्पल सांगता. म्हणजे तरी ते जैन हें आसा जैन इरिगेशन कन्सेप्ट, जैन पायपलायन इरिगेशन जो कन्सेप्ट आसा तो बरो तुमकां हांगा जैन पायप दिले वता मरे जैन पायप जैन इरिगेशन म्हणजे इरिगेशन सिस्टम जे जाता म्हणजे अशेंच एक जो ताजो ओनर आशिल्लो जो मेन ओनर आशिल्लो तागेले 4 भुरगे आनी अशेंच म्हजे आनी बरो आमचेच कोण कोण वचपाक आशिल्ले आनी म्हळें म्हाका त्या वेळाचेर वचपाक मेळना आनी तांकां तुमी चला म्हणून सांगलें म्हज्या काणकोणचे आमचे भुशण डॉक्टर सगळे आसले एक 4-5 आमचे काणकोणचे तुमी चला म्हणून सांगलें. म्हणजे वास्तवीत हांव वचपाक आशिल्लो आनी थंय वतकच ताणें म्हजे संदर्भांत ताका डिटेल्स सांगले म्हणजे कन्सेप्ट ते सांगलें. मागीर ताणें कांय दिसां नंतर म्हाका ताणें आग्रह केलो आनी आमच्या कंपनीक बरो जळगांव कंपनीक येवपाक जाय अशें ताणें सांगलें म्हाका. आनी हांव गेलो आनी जळगांव वतकच आसा मग तांचे सगळ्या प्रकारचे VIP सगळे कलर आसा ताणें भरपूर मान सन्मान दिलो आनी ताणें सांगलें म्हज्या बापायन बोलो की 40 वर्सांचे पयलीं हें जैन इरिगेशन कन्सेप्ट बोलो 40 वर्सां सुरवात केलो. 40 वर्सां पयलीं म्हणजे इरिगेशन सेक्टराक म्हणजे एग्रीकल्चर सेक्टराक भितर येवन एखादें मोठें जावंक शकता
हे म्हाकाय हाजे अपेक्षा ताणें सांगलें म्हाका पूर्ण ताजें म्हणजे जळगांव ताणें ते तांचो तांचो प्रोजेक्ट फॅक्टरीज आनी बाकी सगळें आसा ते स्वताच्या म्हणजे बोगी घेवन फिरपाक जाय आसा न्ही बोगी घेवन फिरपाक जाय आसा न्ही 2 दीस मागीर फुडें वचून तो सांगलो इंट्रोडक्शन करपाक सांगलो की आतां सद्याक बरो आमचे सगळे आस्थापन जे आसा न्ही की 12 कंट्रीक म्हणजे आपली इंडस्ट्री आसा आनी आत्तां ह्या घडीक बरो आमचे कडेन बरो आत्तां म्हणजे आमचे बजेट जें आसा न्ही 15,000 कोटीचें बजेट म्हणजे एक मनीस 40 वर्सां म्हणजे ह्यो कथा ज्यो आसा न्ही हे न्ही म्हणजे रियलिस्टीक आसा म्हणजे एक मनीस उठून जो आसा न्ही कितें करूंक शकता कितें जावंक शकता ही एक्झाम्पल आसा म्हणजे तो आजूय तो कोण आमदार ना आजूय तो कोण मंत्री ना आजूय तो खासदार ना कोण ना म्हणजे अशा स्थितीन जावपाक शकता ह्या एक्झाम्पल कितें की आमी स्वताक आमी कोणीच कमी समजचे न्ही जर तो शिवाजीराव ढोले ट्रायबल कम्युनिटीचो यूथ आसून जर 12वी शिकलो यूथ आसून सुद्दां जो आसा न्ही तो म्हणटा की 100 देशांक एक्सपोर्ट करणार म्हणजे केली धमकांनी केली काम आसता ती आनी मागीर प्रश्न येता आमी हांगा पॉलिटिशन मरे म्हणजे आमी हांगा सरकाराचे आमी व्हडले व्हडले सभापती मरे मंत्री मरे बाकी सगळे मरे आनी केंद्रांत सरकार आसा आमी तेंच्या मुखार शुद्धी मरे म्हणजे प्रश्न येता त्यामुळे परत एकदा मजा येता बाबा येस आमी कितें कितें करता त्यामुळे हांव धरून सांगलो की हांगा कोणेच आपल्याक कमी समजची न्ही म्हणजे हांव एक म्हजें एक तत्वज्ञान आसा हांव अशें सहज म्हणजे काम करतना म्हाजो स्वताचो ते घडोवप आनी तातूंत अशें म्हणणें आसा आनी तें सगळे कडेन लागू जाता अशी हांव सांगपाची पाहिजे की ह्या देशांत राज्यांत समाजांत तुमचो सतर्क समाज आसा त्या समाजांत सुद्दां 20% लोक खरे आसात हांव डायरेक्ट पळयला सगळे पळयला 20% लोक खरे आणि बाकीचे 80% लोक आसात आनी बाकी काय आसा की 50% लोक आसा न्ही स्थितप्रज्ञ आसता म्हणजे समाजात कितें घडटा ताका बैरी वायटाशी कांय ताका नाते गोते नासता आसता ना आसता कांयच ना कांयच संबंद काय नासता 15% जे लोक आसता न्ही चिकलफेक करणारे आसता प्रकाश जे बरे करता आसता प्रकाश सराचे प्रशांत बाबा आसा ती प्रशांत बाबाची क्रिटिसायज करतले पण ताणी पद कितें आसता खबर ना ताणी पद शुन्य पूण तो चिकलफेक कोणाचेर करता प्रकाश सराचेर करता तो कोणाचेर करता प्रशांत बाबतें करचें बरोबर न्ही अशें म्हणणारे ह्या मेळाव्याक येनाशिल्ले लोक सुद्दां आसतले नारे ना प्रशांत बी करता सारकें ना ते सगळे ते राजकारणी आसा हे आसात ते आसा अशें म्हणजे आसा घरांत इतले लोक आसा ना आसा काय ना अशेय लोक आसा अशे लोक कितले आसा 15% लोक आसा आनी ओवरऑल समाजांत आसा न्ही क्रिमिनल बॅकग्रावंडाचे लोक आसा न्ही ते ह्या समाजांत आसता असं काय ना उरिल्ले ते लोक आसा आनी म्हणून जबाबदारी कोणाची वाडटा हांव धरून वता सतर्क समाज मागीर सांगता 7,000 वोटर अशें हां म्हणजे सादारणशें आमी धरूंक या ह्या गोंयांत जे आसा न्ही कितले लोक आसा 12,000 लोक आसा काय न्ही ह्या हॉलान कितले आयले फाटल्या म्हयन्याक कितले आयले हां म्हणजे हांव सांगता गणीत सारकें ना हांव सांगता गणीत सारकें आसा काय हांव सांगता गणीत सारकें आसा म्हणजे हीच परिस्थिती आसा म्हणून आमकां 20% लोकांची जबाबदारी हांगा जे लोक आयला ते 20% लोक ह्या समाजाची बऱ्या वायट जी आसा न्ही हो जे कोणाचेर आसा 20% आमचेर न्ही म्हजेर आसा हांव समजता ह्या समाजाक हांव एक घटक समाजाचे म्हजे मित्र खूब जाण आसा म्हणजे हांव ना म्हणटकीर जे आसा न्ही आमचे बिंदाबाई आसा म्हणजे ती म्हजी भयणीच कशी म्हणजे ते सतर्क आसा हांव ट्रायबल आसा अशें आमचें कांयच ना ताका जर दुख्ख जालें आसा तर ती विशेश म्हाका दुख्ख जाता म्हाका जर दुख्ख जालें आसा तर ती बिंदाबाई दुख्ख जाता
जाता. म्हणजे ही आमची भावकी आसा. त्यामुळे हांव धर्मता ह्या गरीब म्हणजे हांव केन्ना केन्ना जे अनेक प्रश्न हांव निर्माण करता पळय आसा न्ही, म्हणजे जर हांव समजता म्हणजे हांवें जर ह्या समाजाची पिडा जर म्हाका सगळें खबर आसा, लक्षात येयलें. आतां म्हाका ह्याच सगळ्या दोतोरकी दिली, मागीर हांव दोतोर. हांव वास्तवीक हांवें दोतोर न्ही, समाज सेवेचो दोतोर. समाज सेवेच्या कामाक लागून म्हाका दोतोरकी दिली, पदवी दिली, बरोबर न्ही. दोतोरकी म्हाका दिली आसत तर जाय न्ही. ह्या सगळ्यांचो पिडेचो उपाय करणारो मनीस कोण? हांव न्ही. अशें दिसता तुमकां. म्हणजे म्हाका दोतोरकी दिला, बाबरे सांगलें तूं ह्या सगळी जी पिडा आसा ह्या पिडेचेर तूं आतां इलाज कर, वखद दी. ही माझी स्वताची धारणा. आणि तातूंतल्यान निर्माण झाली श्रमधाम. हांगा बरें आमचे शिवदळा जे आसा न्ही बरें करून सांगता, कारण शिवदळा जे आसा न्ही आमचे वॉरियर म्हणजे ताका सगळ्याक भितर खबर आसता. शिवदळाक खबर आसा आमचे भितर गेल्ले आसता. प्रकाश सर आमचे कॅप्टन, प्रकाश सर तर सामको भितर गेल्लो आसा. ताका तर ते अशें म्हणजे आतां ह्या प्रियो मतदारसंघांत न्ही खंय पिडा कोण अशें कोण घर पडलेलें आसा न्ही सगळे ताजे पयली रिपोर्टी कोणा येता आं प्रकाश सराक येता. प्रकाश सरांनी आमची टीम आसा ते बाकी सगळे खूब जाणांची टीम आसा आनी ताजी सगळे आनी तो मागीर तेंच्यान त्या पिडेची निरसन करपाची कोणा सांगता म्हाका सांगता. ताजी व्यथा अशी हांव सांगूनी थोडेशें तुमकां आयकुपाचें आसा न्ही. तें व्यथा अशी श्रमधाम म्हळ्यार वेगळें कांय न्ही. तें श्रमधाम म्हळ्यार हांव सांगता तें तुमकां भाशा कळटली. श्रमधाम म्हणजे श्रमात बांदिल्लें घर म्हणजे श्रम करून बांदिल्लें घर ताका आमी श्रमधाम नांव आमी फक्त नांव दिलां. पूण ताजी व्यथा अशी आमी जर 50-60 वर्सां पयलीं 100 वर्सां पयलीं कितें आसा जाणटे बुजुर्ग लोक आसत जर जाय न्ही जाल्यार तांकां ती भाशा कळटली. त्या वेळाचेर गांवांनी सरकार म्हणटा ती चीज कांय ना. आज जश्यो लाडी लक्ष्मी आनी ते सगळे स्किमी दिता. 100 वर्सां पयलीं 50 वर्सां पयलीं कोण स्किमी दिताले? कोण दिताले? स्किमी कितें आसल्यो? सरकार कितें आमकां दिता म्हणून कितें आसलें? कांय नासलें. पुर्तुगीज सरकार आमच्या गांवांतल्या लोकांक आमचे कितें तरी 60 कोटी हाडून दिता अशें तें आसलें कांय ना. कांयच दिनाशिल्लें. आनी मागीर लोक जगताले कशे? लोक जगताले गांवांक आशिल्लें गांवपण, गांवांक आशिल्लें मनीसपण, गांवांक आशिल्लें अशें करता आशिल्ली गांवच्या लोकांनी गांवच्या मनशाक जगोवप. हांवें परत एक फंक्शनाक एक स्टेटमेंट केलो आनी तो असो शेजाऱ्यान साकर ती मागे साकर कोणी पडटा हांव सांगता एक पडटा शेजाऱ्याली साकर ती मागे साकर बघा सर बरोबर न्ही. ती अशी समजा म्हगे एक सोयरे येता आनी म्हजेर साकर ना च्या पावडर ना साकर ना च्या पावडर ना म्हणजे आवय कोणाक सांगतली भयणी किंवा आनी कोण घरांत आसत जाय न्ही बाय ती साकर घेवन यो म्हणजे तें स्टीलची कप घेवन वचप धांवून वचप तें आनी शेजाऱ्याक येवून ती साकरान च्या पावडर घेवन यो आनी शेजारी जस्ट एक म्हयनीन ताका च्या पावडर घेवन यो त्याच म्हयनीन च्या पावडर दितालो आनी ती साकर त्या जो कोण आमचो सोयरे आयला ताका च्या करून दिताले बरोबर न्ही. म्हणून हांव म्हणटा शेजाऱ्याक साकर ती मागे साकर ही आमची त्या वेळाची पद्दत आशिल्ली. म्हणजे दुसरें समजा एखाद्या घरांत नळे परतीवपाचे आसता तर ताची कोण कोणाक पयशे दितालो. एक शेतां काम करपा आसा कोण कोणाक पयशे दितालो. दुसऱ्या शेजाऱ्याक जर मोठें काम करपा आसता ती घरां बांदपाची घरां शिवपाचें आसा कोण कोणाक पयशे दितालो. पयशाक मोल नासलें. मोल कितें आसलें मनीसपणाक मोल आशिल्लें. मनीसपणाक कोण आशिल्लें गांवपणाक मोल आशिल्लें. आज तें सांडलें आनी तें सांडलेशी ताजी एक व्यथा हांव केन्ना सांगता. समजा हांव प्रकाश सराचें उदाहरण दिता. प्रकाश सर शिकलो प्रकाश सर व्हडलो जालो बरोबर आनी प्रकाश सर व्हडलो जातकीर जे आसता गांवचे सत्र समाजीक आजूबाजूचे लोक आसता प्रकाश सर व्हडलो जालो भरपूर जाणांक उमेद सांगता उमेद जातलीच न्ही. प्रकाश सर एकलोच शिकून दितो किंवा विश्वास बाईंदर आपलो सभापती जालो आनी कोण जालो उमेद न्ही. रमेश तळगर जर मंत्री जालो जाल्यार मागीर असो आमचे नात्याक गोत्याचे लोक काडटा अशे पयसले काडटा की तो असो तसो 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 तो म्हाका सोयरो म्हणना म्हणटा न्ही म्हणटा. पूण ताजे फाटल्यान कितें आसा एक गजाल ती आसा आनी गांवांतले आमी गेले लोक आसता शहरांत गेले आसता जाल्यार पणजे गेले आसता जाल्यार न्ही
आमी फटकीत लोक न्ही, आमकां अशें चोरून बिरून कळना तें आमकां अशें करप्शन करप हें तें सगळें आमकां कळना तें. प्रश्न कितें येता, हांव पणजे वतकर प्रकाश सर पणजे वतकर पणजेचें जीवन पळयता तो सूट बूट घालून जाल्यार पळयता ताका बायल सांगता ताका बाय आसतलें तें ती सांग ती बरी आसतली म्हण हांव ती काय दिसता ना पणजे घर बांदचें. आतां पणजे घर बांदपाक ताणें जागे येवपाक जाय. पणजे घर बांदता जाल्यार थंय बंगलो बांदता जाल्यार ती ताका रीण काडपाक जाय. रीण काडच्या पर्याय ना ताका बँकेक रीण वता हांगा थंय वता थंय वता थंय वता. तो एक फावट जमनी रीण काडटा, एक फावट तो घरा रीण काडटा, एक फावट तो गाडये रीण काडटा, एक फावट भुरग्यां शिकोवपा रीण काडटा. आनी मागीर गांवांतले मनीस तर ते आसा व्हडलो जालो मागीर चली लग्न आसा 5,000 दितलो 10,000 दितलो. ती प्रकाश सराक वता. प्रकाश सराची अवस्था प्रकाश सराक वता. प्रकाश सर पुण्य अशें कोण शिकयले सगळ्यांक प्रत्येकान जाता. प्रकाश सरा कडेन ते सगळे इलेक्शन जावन प्रकाश सर हातां 20,000 रुपया लागता. प्रकाश सर हातां 20,000 नो लागना. 20,000 रुपया तो ताका म्हयनो कसो काडटलो आनी ताका ती पयशे दितलो तो ताका दिवपाक शकना. आनी प्रकाश सर म्हाजे शेवटी गांवांत लोक अशे 5,000 2,000 मागता म्हणून अशें गांवां वचपाचेंच बंद म्हणटा. खरी प्रकाश सर गांवांत ना मागीर प्रकाश सर हांगा तो गांवांत गांवांतलो मनीस जो आसा न्ही छाती बडयता प्रकाश सर मागीर प्रकाश सर येतलो. अशें प्रकाश सर कितले आसतना कोण येना आनी मागीर शेवटी अशी जाता गांवांतलो जो एक तो असो गरीब मनीस आसा न्ही तो थंयच उरता. आनी मागीर तो जाळ्यान कोणा सांपडटा, आमगे राजकारण्यांनी जाळ्यान सांपडटा. आमी राजकारण कितें करता इलेक्शन आयलें काय न्ही हांव मागीर अशें म्हजे जे कार्यकर्ते आसा न्ही समज प्रकाश सर म्हाजे कार्यकर्ते आसतात न्ही प्रकाश सर आमकां मत मेळपा आयलें बरोबर न्ही 18 ते आतां उबी आनी करता हो विशय आसा न्ही पयलीं रावणाक आमचेच पिळवळकरांक बरो पटलो ना तो काणकोणच्यान लोक आयले आमी बसी भरून आयले न्ही गोविंद पयलीं आमी स घर बांदलेलो आसा न्ही काणकोणच्यान लोक आयले सगळे बसी भरून येताले पळया म्हण सुरू करया मागीर मागीर प्रकाश सरान बघेन थंय ह्या फावट दुसरे रावणाक आसा न्ही एक सुद्दां म्हणटा काणकोणच्यान कार्यकर्ते वचूना अशें तेंक म्हणलो. आनी काणकोण आमच्या युवाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आसा न्ही गुरिल्ली सगळे आज प्रकाश सर माणसांना सांगतात आतां म्हणटा फुडली 10 घर घेवया म्हणटा बरें आनी 10 घर घेवपाक कोणाक अशें सांगता तुमी साथ दितले प्रकाश सराक तितले प्रकाश सरान 10 म्हणटकीर आज म्हज्याच तेका आयडिया येयली आनी हांवें ठरयलें ह्या वर्साक असो एक उपक्रम करपाक सोदता न्ही ह्या वर्साच्यान तुमी कितें पिळवळकार कितले फायदे घेवपाक ते घ्या सत्रकार कमिटी लोक कितले फायदे घेवपाक ते घ्या. आमच्या शेतांत एक दिसाक आमी 100 घर बांदपाक एक दिसाक फेब्रुवारी म्हयन्यांत येतलो आतां म्हाजे लोकांचो टायम आसा फेब्रुवारी म्हयन्यांत एक दिसाक आमी 100 घरां एका दिसाक सुरू करतले आनी करता आसतना एक घराक 100 स्वयंसेवक आनी 100 घरां 10,000 लोक आसता. आमकां पयशांची तोट ना आमी सरकाराचे पयशे वापरना आमी फक्त गांवचे गांवपणान मनीसपण जे आसा जे समृद्ध जाल्ले लोक आसा न्ही तेच आमकां पयशे दित आसा आमचे स्लोगन न्ही आमच्या कडेन मागतले शेजाऱ्या खातीर आमी 1 रुपया दिया आनी 1 दीस दिया हो आमचो स्लोगन आनी ह्या सगळ्या स्लोगनाक आमी काम करता. भुरग्यांनी हांव इतलो म्हणटा प्रश्न बाबा सांगता तुमी जर न्ही म्हाका जर 20% लोक दिता ह्या समाजाचे 20% लोक दिता समजा म्हाका जर ह्या सत्रकर समाजाचे 20% लोक दिता 20% पळय आमी कितें करतात हांव 30% म्हाका नाका शकता. तुमी जर म्हाका 20% लोक दिता आसत जाल्यार न्ही फुडल्या 10 वर्सां भितर आसा न्ही ज्या सत्रकर समाजाचो 100% लोकांक स्वयंपूर्ण करपाचें ताकद हांव एक स्लोगन ठरयलें जे हांव म्हाज्या मतदारसंघाच्या बाबतींत जे आमी वृंदावयले आसा आमी अशें 25 ते 30 पर्यंत आसा न्ही 25 म्हणजे आतां 25 लागू जाल्ले आसा आमी 2030-35 पर्यंत आसा न्ही काणकोण म्हालांतलो आमचे बरोबर आशिल्लो आमचे कडेन म्हणजे सामाजीक क्षेत्रांत राजकीय क्षेत्रांत शिक्षण क्षेत्रांत हांव 100% लोकांची गॅरंटी आमी घेवंक शकना. पळय मागीर सद्याक आमी एक स्लोगन ठरयला की आमचे बरोबर म्हणजे सामाजीक क्षेत्रांत सांस्कृतीक क्षेत्रांत असो जो समाजाचो चिंतन करपी समाजाचो बऱ्या खातीर विचार करपी
एक सुद्दां मनीस आसा न्ही निराश हताश आसपाक जायना आनी तो 2035 पर्यंत आसा न्ही काणकोणाचो दर एक तरुण आसा न्ही तो किमान 50 ताजें उत्पन्न जें आसा न्ही म्हयन्याक 50,000 लाख 2 लाख पर्यंत आसतलें अशें कठीण आसा दिसता जर तो शिवाजीराव ढोरे जर हांगा तो ह्या जवळ हें सांगता जाता न्ही 12वी शिकलो मनीस आसता न्ही आमकां पोलिटिशनाक कित्याक कठीण आसा करुया आमी तातूंत तुमी आसा न्ही पळया न्ही हांव म्हणटा की तुमी जर 20% लोक दिता आसत जर जायत न्ही हें सगळें परिवर्तन करता आज आमी सुद्दां एज्युकेशन क्षेत्रांत जो पावल मारला आसा एज्युकेशन क्षेत्रामध्ये हांवें ह्या वर्सा एक कन्सेप्ट हांव डिझायन करता आनी हांवें ठरयलें आसा वर्साक 50 डॉक्टर हांव दितलो ही शपथ घेतली आसा 2-3 वर्सां लागतली म्हाका वर्साक 50 डॉक्टर जे आसा न्ही म्हज्या संस्थेंतल्यान म्हजे कडच्यान हांव दितलो आनी 100 IIT NIT लेवलाचे डॉक्टर हो प्रोसेस सुरू केला आसा हो एक प्रोसेस तातूंत न्ही तातूंत 10% लोकांना ग्रोथ जाता बरें फुडले कितले 90% उरले बरोबर न्ही तारीख कितें काय आमी आतां परत कालच्या सकयल्यान धरलो बॉटमच्या सकयल सुरवात केली आसा म्हणजे अशाच तरेच्यो म्हणजे आज ITI करतात काल एक अशेच तरेची आमी ITI म्हणजे नवीन जे ITI स्टुडंट आसा न्ही म्हणजे तो 7वी 8वी 9वी 10वी पर्यंत भुरगो आसा न्ही किंवा 11वी 12वी पर्यंत आसा तो कसो कमोवंक शकता अशा प्रकारचे एक बँगलोर जे आसा न्ही एका फॉरेन कंपनी जे आसा न्ही एक इन्स्टिट्यूट सुरू केल्लें आसा की इलेक्ट्रिसिटी संदर्भांत आसा न्ही जो जे सगळें लागू करता आसा न्ही रोबोट पर्यंत ताणें सुरवात केली आसा म्हणजे जर फाल्यां ट्रायबल सप्लायन किंवा ट्रायबलाच्या बाकी आर्टिकल सांगता म्हणजे अशें तरेची स्टुडंट आमी उबी करपाचें पद्दत जायत न्ही सेंट्रल गव्हर्मेंट पडली जर जालें आसत तर जायत न्ही जाल्यार ह्या माध्यमांतल्यान आतां आमकां लागणारो आधुनीक आतांचे जे फुडें येणारे जे टॅक्नॉलॉजी आसा ताका येणारो पूरक कसो करून आमी दिवपाक शकतले जायत न्ही जाल्यार त्याय मनशाची गरज आमची खातीर जो 7वी 8वी 9वी 12वी पर्यंत आसा की जो ग्रॅज्युएट आर्ट्स ग्रॅज्युएट जाला आनी आपूण शिकलो करता आर्ट्स ग्रॅज्युएट जाला हिंदी मराठी ग्रॅज्युएशन केला आनी आमकां नोकरी ना आसा म्हणजे ह्या मनशा खातीर कितें ह्या अशा सकारात्मक दृश्टीकोनान विचार करून आमी करचें पडटलें हांव विश्वासभाई हांव सगळ्यांक म्हणटा की जर आमी सतरकर समाजाचे अशे बुद्धवंत जर 100 लोक जर जावंक आसत जर जायत न्ही आनी ह्या येणाऱ्या फुडल्या काळा भितर आसली की आमकां फुडल्या 10, 15, 20 वर्सांचो एक सतरकर समाजाचो रोडमॅप जर आमी घेवन वचपाक जाल्यार न्ही जाल्यार आमी खूब करूंक शकतले आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसाक हांव सतत चिंतन करता हांव इतलें सांगता म्हजे कडल्यान जी हें आसा जे काय म्हाका जो पावर आसा जो म्हजे आयडिया आसा बाकीच्यो आसा त्यो 100% सतरकर समाजाक दिवपा खातीर म्हजें यत्न आसतलें आमी हांव नुसतं भाशण करून गेलो अशें जावचें ना आमकां आज जर आमी ह्या सतरकर समाजाच्या आमी जर असो दीन दुबळो हताश निराश आसता जाल्यार न्ही श्रमदानांतल्यान सुरू करया ह्या प्रियो भागांत आसा न्ही एक सुद्दां मनीस आमची आपली भयण भाव जो आसा न्ही जेका अशा झोपडी किंवा बाकी अशें प्लास्टीक घालून आसा ताजे पूर्णपणे सर्वे करतले येणाऱ्या 3-4 वर्सां भितर आसा न्ही 100% धर्मांतरेन अशें करूंक शकना हांव इतलें सांगता 50% जे कंट्रिब्युशन आसा तें म्हजें आसता म्हणजे समजा त्या घराक लागता आसा जर जायत न्ही जाल्यार 50% म्हणजे म्हाका एक 10 कोटी 15 कोटी 20 कोटी जर म्हाका जर हांगा ह्या मतदारसंघात हाडून जर म्हाका 1 वर्स जावचें ना अशें 2-3 वर्सां भितर आमी करया आसत ते सगळे पयशे दिवपाचे तयार आसता आनी उरिल्ले कोण आसा तुमी सगळे मागीर तितले 12,000 लोक करूंक शकना एक तागड्याक हांव एक सायडीन हांव आनी एक सायडीन तुमी 12,000 लोक येता मरे जबाबदारी कॅप्टन येता मरे जबाबदारी हे आमी घेवया आनी करुया आनी जर अशें जर जालें जर जायत न्ही जाल्यारच आमच्या ह्या महासंघाचेर अध्यक्षाचेर बाकी सगळ्याचेर एक ट्रस्ट उरतलो विश्वास उरतलो आनी तो विश्वास सारको करपा खातीर आमी काम करुया आनी तुमी करतले अशें अपेक्षा व्यक्त करता ह्या वाचेर म्हाका आपयलें म्हणून हांव तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता